स्फुटम जाऊन ऐकून झाल्या बापा नितळ घरचा होना गीता गायनाने तुका सर्वज्ञ तुझे घरी पावल्या मेटून जागरिता टेम्पला तुझ्या नितळ स्फुटम जाऊन ऐकून झाल्या बापा नितळ घरचा होना गीता गायनाने तुका सर्वज्ञ तुझे घरी पावल्या मेटून जागरिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या समे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव सोमोग आणि पवित्रात्मा सो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवय आसो. मी सांगकां तें सोम्या जेजूचें जालां तें म्हज्या मोगाचें आपयलां करच्याक मोग हांवें पेल्यासो शाश्वीत अणभव जडून ताच्या मोगाचो. ह्या उतरांक सरी जावन सोम्याच्या आपोवण्याक पाळो दिवन ताची दैवीक काकूळट बगूंक आनी ती एकामेका वांटूंक हर्सुलायन्स फ्रांसिस्कान मेळांत आपली शाश्वीत आंगोवन एप्रिलाच्या 21 तारीखेर कर आज ह्या बागी दिसा देवाक अर्गां दिवंक भयण अश्मिता सांगाता आमी सर एक कुटुंब जावन जिवान जेजूच्या मेजा भोंवती जमल्या. समर्पीत जिणे जावन आसा देवाचें एक अपूर्व देणे. ह्या देणयाक पाळो दिवन आपली जिणी धन्य दिव्याक समर्पिल्ल्या आमच्या भयण अश्मिताचेर देवान वतुल्ल्या सर बेसांवा खातीर तिच्या पोदोन मोदोन भाव भयणी आनी कुटुंबां सांगाता अर्गां दिता आसतना तिचे खातीर आनी तिच्या मुखल्या मिसावान तृप्ती समाधान आनी धदोसकाय लाबोवन दी अशें तिची सेवा आनी तिची जिणी देवाक आमच्या सर्वेस्पराक वर्णुची तसली जावं दी म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळान आमी मागया. मोगाळ भोवन आणि बेणीनो बेण सिस्टर अस्मिता फ्रांसिस्कन अर्सुलेन मेळांत शाश्वीत आंगवण्यो करून आपणाक दिले ते मिसांव मुंदरसून वर्साक देवाक अर्गां दिवंक आनी देव उपकार बावडूंक हांगासर तिचे संगता आमी मेळ्ळ्या. समर्पीत जिणी जावन आसा देवान दिले तिका एक विशेष देणे आनी ही जिणी जिवंक देवान तिका आपल्या कृपेन भरलां बेसावांनी भरलां आनी देवाची विस्तार आशिर्वादां तिणें जोडून घेतल्यान आपली सगळी जिणी देवाक समर्पीत करूंक ती फुडें येता आसतना तिका आमच्या मागण्याची गरज आसा. तिका देवान दिले ते मिसांव मुंदरसून वर्साक त्या मिसांव वावरांत बरो फोड काडच्याक आनी ह्या मरिफात आपली सगळी जिणी देवाक भेटून दिवच्याक ती आयती जाल्या. तर देव तिका आपल्या मिसावांत राखून दी सांबाळून दी तिच्या जिवितांत सुख संतोष समाधान तिका फावो करून दी. कश्ट अनवरां दूख आयलेल्या वेळार तसो सर्गीसो देव आपणाक आपयलेलो तिच्या बगलेक रावन तिची जतन घेवन दी आनी तिची दुकां पुसून काडून दी आनी तिचे मरिफात तिच्या ताब्यान दिल्लो सर लोक वा परजा देवाच्या मोगांत वाडूंक आनी तिणें दिले ते मितात आनी तिणें स्विकार केले ते मिसांव मुंदरसून व्हरूंक देव तिका कृपे देण्यानी बरोवन दी म्हणून आमी तिचे पसून मागया. आयच्या दिसाक सबार वर्सांत हांव ती राखून रावलेली आनी हो दीस देवान तिका फोव केले खातीर देवाक अर्गां दिता आसतना तिच्या कुटुंबा सांगता भोंवडो सांगता आमी संतोश पावया आनी देवाक अर्गां दिवन हें बलिदान भेटोवंक आतां आमी आमकांच तयार करया आनी देवातून एकामेकांतल्यान भुगसणे मागून
हे बलिदान भेटोवच्याक आमी फुडें सरया संगता आमी म्हणया हांव पत्की सर पदेदार देवा आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध ह्या पासो बरेस्तां संवकार मये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करान प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पथकां बुकसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. आमेन. आणि शांतीचा इष्टा संसारी सर्वेस थोरा देवा सर्वीच्या राया सर्वोदया देवा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिवासा तुझ्या वैभवा पासो आम्ही तुका वागता सुमियाचे सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढता आमची नागो तू बापाच्या उजव्या बोलण्यात आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र ज्ञानासाठी देवा बापाचे आणि Iklus tu pori, iklus tu Ishwar, iklus tu Parameshwar. Amen, प्रार्थुया. बापा सोर देण्याच्या दातारा आमचे सगळे आणि आम्ही सगळे तुवें दिल्लें देणे म्हूण आमी जाणाव तुज्या मीत मेहनतल्या बळपणाचे उपकार वळखून घेवं आनी सगळ्या काळजान आनी सगळ्या सक्तीन तुजो मोग करूं आमकां शिकय म्हूण आमी मागता. आमची बहीण सिस्टर अस्मिता आपल्या जिविताचे समर्पण करच्या ह्या संदर्भाचेर तिचेर तुजो विस्तार आशिर्वादां घाल आनी तुजे कृपे जणांनी तिका तूं भरपूर मोपान भर. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जे येताना रजवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप
सरस्परान अब्रामाक म्हणे, तुज्या देशांतलो आनी तुज्या दायजा गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर, आनी हांव तुका दाखयता त्या देशाक वच. हांव तुजे तावन एक व्हड परजा उपजयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव व्हरतें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवूय आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवूय शिराप घालतलो. संवसाराची सर राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. सरस्पराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राम भायर सरलो. देवाचे उतारे.
तुझे सर्वीस बोला कोगडी तुझी नाव तुझे वाकणा गाऊन घेना महिमेची उगडापणाच्या पुस्तकांतले वचप आमेन नांवाचो म्हणजे विश्वासी आनी सात्विक साक्षी देवाचे सृश्टेचो आरंभ तो अशें म्हणटा पळय दारार पडून हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजे ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताजे सोवे जेवतलो तोय म्हजे सोवे जेवतलो जायतेवन जाल्ल्याक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचे हांव दितलो हांवें जैतेवन जावन म्हज्या बापा बराबर ताज्या सिंहासनार बसून आसा पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता ते आयकूंक मौन आसा तो आयकूंक देवाचे उतार हें सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवय आसो जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्त जी शुभ वार्ता महिमा तुका इसुया त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुम्ही म्हज्या मोगांत रावो जाय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोष तुमचे थंय आसो न्हू तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना हांवें तुमकां फर्मायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात ह्या फुडां हांव तुमकां साकोर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकड हांवें तुमकां कळीत केलां तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना
हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी बायट सर वचून फळ दिसय, उरचे तसले फळ दिसय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात ते सगळे तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हें आणि तुका क्रिस्ता. जिवंत जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबा भयणीनो आनी प्रत्येक जावन एप्रिलाच्या 21 तारखेर धार्मीक जिणयेची शाश्वत आंगवण केल्ल्या भयण हाश्मिता सिल्विया पिंटो, तुमच्या ह्या मिसावाच्या कामाक आमी सर्व बरें मागता. सोम्याचो मोग तुमचे थंय सदांच आसो न्हू. जशें सोम्यान एकामेकाचो मोग केलो तशें तुमी तुमच्या ह्या मिसावाच्या वावरांत सोमेस्तांचो मोग करच्याक सोमिताचो मोग तुमच्या काळजांत वचून दी म्हणून आमी सोमेस्त मागता. सिएन्नाची कॅथरीन आईच्या दिसाची सांतीन पवित्र सभेची दोतून देव आपोवण्या विशांत अशें म्हणटा, देवान तुका कशें निर्मिलां तशें राव आनी तें जिवीत सार. थवळ तुका संवसार प्रकाश बरयत करूंक साध्य जातलो. देवान तुका कशें निर्मिलां तशें राव आनी जिवीत सार. थवळ तुका संवसार प्रकाश बरयत करूंक साध्य जातलें. आमकां हर एकल्याक देवाचें विचित्र या एक आपोवणें लाभलेलें आसा. ते सारकें समजून जियेत आसतना निजायकी देव सगळो संवसार प्रकाश बरयत करूंक आमकां प्रेरण दितलो. आमचें आपोवणें आसा धार्मीक जिविताचें, कुटुंबा जिविताचें आनी सोम्याक लबदून रावचें. असलें जिवीत जियेत आसतना निजायकी आमी एक याजक जावन, धार्मीक जावन, आवय बापय जावन सगळ्या संवसारांत प्रकाश हाडूंक ह्यो तो उजवाड हाडूंक आमकां कुमोग जातलें. आनी असलो पाटिंबो, असलो आशिर्वाद आनी असली बसवणी आयच्या पयल्या वाचपांत देवान अब्राहमा लागीं आपल्या दर्शना मुखांतर केल्लें आसा. धैर्यादीक ती उतरां, भियेनाका, हांव तुजी ढाल, हांव तुका व्हडयेक इनाम दितलो. आनी असल्या उतरा द्वारे अब्राहमाक एक भावार्थसो बापय जावंक आदार जाता. देवाचेर तो पातयेलो, ताची आज्ञा तो समजलो आनी भावार्थान ताणें देवाचें उतर मानून घेतलें. आज आमची भयण तेंच देवाचें उतर इजाइया प्रवाद्याच्या ग्रंथांतलें हांवें तुका तुज्या नांवान वेंचून काडलां, या हांवें तुका तुज्या नांवान आपयलां हें उतर घेवन आपल्या धार्मीक जिणयेचें मिसांव ती भावार्थान, धैर्यान आनी मोगान करूंक ती फुडें सरल्या. तिचे सवें आमी सर्वां देवाक अर्गां दिता आसतना आयचें दुसरें वाचप आमकां आमच्या आपोवण्या थंय सडीत गुमान व्हरूंक शिकयता. विश्वासी साकोर सदांच देवाच्या उतराचेर विश्वासून भावार्थान आपली मेटां काडटा, मात्र न्हय सदांच एकामेकाचो सांगात आपणायतलो. अशें देवाक तो लागीं जाता. खरो विश्वासी आनी सात्वीक साक्षी सोमी जेजू क्रिस्तस. बापाच्या कुशेक काल्तिमान घालून ह्या संवसाराक तो आयिल्लो, मात्र न्हय बापाचें मिसांव मनशा रुपार येवन ह्या संवसारी जारी केलें. आनी आज हे मिसांव म्हाका आनी तुका सोमी जेजू क्रिस्त दिता. हाका फॉर्मुला या कितें सूत्र आसा म्हणटा तो आसा मोग. आनी जो हांव वांजेलिस्ट आपल्या शुभ वार्तेंत आनी आपल्या पुस्तकांत आमकां स्पश्ट मोगा विशीं स्पश्ट चित्रण दिता. हाका पुरक जावन आज आमी वाचल्ली ती शुभ वार्तेंतली उतरां. एकामेकाचो तुमी मोग करा, हो उपादेश म्हजो. तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. आनी उपरांत मुंदरून म्हणटा, तुमी म्हाका वेंचून काडूंक ना, बगार हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात.
ही उतरां आज म्हाका आनी तुका ताच्या शिसांक म्हणजे आमकां सर्वांक ताच्या मोगांत रावोंक आनी तो अनभोग हेरांतय वांटून घेवंक आनी ताचे मिसांव मुंदरून व्हरूंक एका इश्टा बरी एकामेकांतय मोगान रावोंक आनी सदांच ताणें आपल्या मिसावाक आपयलां म्हणलें उडासान दवरूंक आमकां कळयता. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत देवाची योजना आसात आनी ती योजना संपूर्ण करचे खातीर देव विविध वाटो वापरता. थोडे फावटी सुलाबायेचे तर थोडे फावटी ती वाट कश्टांची आसा आनी आमच्या जिवितांत सुलभायेचो ती वाट जाता आसतना आमी संतोश पावता आनी कश्ट येता आसतना सुरसुरता पुरपुरता. तवळ आमी निजायकी समजूंक जाय देव आमचे पक्षेन आसा. आमकां ताणें नांवान आपयलां आनी आमचे सवे सदांच तो आसा. तदळा मात्र आमकां ताणें दिल्लें मिसांव धार्मीक जावन ह्या कुटुंबांत तें मिसांव जारी करूंक मोग जाता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत प्रत्येक जावन भयण हाश्मिता सिल्विया पिंटोच्या जिवितांत देव सदांच मोगान आनी भावार्थान सोम्याचे मिसांव करूंक जाय अशी कृपा आमकां तोच फावो करून दी. तशेंच आमचें आपोवणें सदांच आमी तिरासानेन सांबाळूंक जाय अशी कृपा ह्याच पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळी मागून घेवया. मोगाळ भोवणी भयणीनो, आमच्या पवित्र स्नानांत आमकां हर एकल्याकी देवान एक आपोवणें दिलां. पयले सुवातेर क्रिस्ताचे करे पटलो उदार जावन उपरांत आमच्या बेसांत आमकां आपोवणें आसा आनी हें आपोवणें आमी बऱ्या तरेन पाळून जिवंक समी आमकां आपल्या कृपेन भरता आनी आमकां बोळ आनी घटाय दिता. देखून ह्या आमच्या भयणी सिस्टर अस्मिताक देव आपल्या कृपेन भरून दी. तिचे मिसांव ह्या संवसारांत बऱ्या तरेन करच्याक मोगान चलोवन उरच्याक आदार आनी बेसांवां घालून दी म्हणून मागोवंक आतां आमची सोर मागणी सुम्या उजेर उसारून सांगया. सर्गींच्या बापा, तुझ्या बळी सभा चलोवन वरतल्या भाग्यवान पापाली असो दावप आनी ताका पाठिंबो दिवच्या सर गवळी बापांचो याजाकाचो आनी धर्मीक भावा भयण्यांचो उगडास काडटा. तांचे मिसावान तुजी काकूळ तूं हेरांक दाखोवच्याक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ओ संभ्रम सलोनच्या भयण अश्मिताक तुका समर्पिता. तुज्या वर्तांतले सोबीत फुलते जावन आसा. तिच्या धर्मीक जिणेंत शाश्वीत आंगवण करून तुका अर्घ दिता आसतना कर तूं तिका तुज्या मोगाचे आनी समाधानाचे हातेर. तिच्या मुखल्या मिसावान जाय आसची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा, आमी मागता ह्या भयणींच्या अंतरलेल्या आवय बापायच्या आत्म्याक शांती समाधान लाभय आनी तांकां ससनसो विशय लावबय म्हूण आमी मागता. तशेंच भावा भयणीचेर आनी सर कुटुंबाच्या संद्यांचेर तांच्या मोगाक त्यागाक आनी उदार मनाक फावो तो प्रतिफळ बरी भलायकी समाधान आनी तांच्या वावरान जैत लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. सत्यवान बापा, हो तुजे दराळ आशिर्वादा उर्सुलायन फ्रांसिस्कान मेळाचेर तशेंच सर धर्म भयणीचेर तुजी शुभ वार्ता विश्वासपणी प्रसार करच्याक तांकां तुज्या दैवीक सक्तेन सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. पुदवेदार बापा, मागता आमी आज प्रधान याजक जावन मिसाचे बलिदान भेटयल्ल्या बाप मनादीक बाप आविलक्यांनी टिमेल्लो अर्थभरीत शिकोवन दिल्ल्या बाप आविल सांतुमायेर आनी सहाबेटोनी केल्ल्या स याजक बाबा पासत तांकां तुजे कृपे दिण्यानी बर तांचे मिसांव सेवेच्या आनी मोगाच्या बांदांत मुंदवरसूंक तुज्या शाश्वीत मोगान भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा, ह्या अर्घ बलिदानांत वांटेली जाल्ल्या सर्वांचे तुजे बेसांव घाल. आमी सदांच तुजी खुशी करून आनी तुजी काकूळत एरांते वांटून तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या भोव मोगाळा बापा, ही आमची सोर मागणी तुजे समोर आमी दवरता. ही तूं स्विकार करे.
ह्या संवसारी जिवितांत आमचे आपोणे बऱ्या तरेन जिवच्याक गरजलो आदार आनी कृपा तूं आमकां पाठय. आमची भयण अस्मिता आपल्या जिवितांत तिणें तुका समर्पीत करून दिला. तिच्या मिसावांत तूं भागीदार जा. ती संगता राव. तिच्या सुखांत आनी दुखांत आनी कश्टांत आनी अनवरांत तिका संगत पळोवन दी. आनी ह्या मोरिफात तिचे मिसांव ह्या संवसारांत बऱ्या तरेन करच्याक आनी बरो फोळू तिका तिणें काडच्याक गरजली आशिर्वादांनी बेसांवां तिका दी. आनी तुजे कृपेन बरें म्हणून आमचे लागीं परतून मागता हांव. हे मागणें मी करता तुजे पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या मोरिफात. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापा मानता तसलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेटक्या पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घे. भोव मोगाळ बापा, तुवें केल्ल्या उपकारा खातीर वो वाकण सुयज्ञ तुका आमी समर्पिता. आमकां फावो नासता तुवें दिलाय ती देणी तुज्या नांवाचे महिमेक भेटोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुझे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवा दिन वसूया. वयशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नीती सो आनी आमच्या फायद्यासो. आमचे दिनवसाची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवसताव जाल्यार हे तुजे समका अनेक देणे. आमच्या दिनवसाच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकुल सडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता.
देखून सर्गाने संसार आनी दुतांचो सगळो दाळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुझे कीर्तन निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी जी रचना तुका वाखणटा. कित्याक तुजे ताम जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सम्य वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सरी जीव आनी पवित्रपण जाता. उदें दितावन अस्तमचे पर्यान तुका एक निर्मळ भेटवणूक करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा अर्तेपणी आमी हे मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात. ही म्हजी खूण तुमचे बसो समर्पूची. तेच फ्री जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दीन बसलो. ही आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्ती कराराचें रगत पातकांचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेत मनशां पसत ते वारवतले हें म्हजें उडा आसा करात. पवार्थ सो गुट परगटोव्या. बापा आमचे सोडणे पसो तुझ्या पुतान सुचलेल्या कष्टा मरण असो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपण असो आनी सरगार सोडणे असो आमी भक्तीपुणे उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी सरगार जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तुजे तूं दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मा आमी जावं. तुका भेटयलेलें सशनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये बो बगेवन तांकां मोरयेच्या तिचो पती बगेवन झुजलेच्या तुज्या बगेवन धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रक्त सक्षांच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागत मेळ्ळी
तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा लिओ आमच्या भगेवन बापाच्या आनी पिता पावल आमच्या गोवडी बापाच्या सांगाता पवी सभेच्या सुमेस गोवडे आनी मानियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतल्या सगळे परचे संगाती ह्या संवसारान वारसुरे तुज्या पवी सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुझे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कानवाल्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें तें एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाऊ भयणीक आनी तुज्या इश्टगतेंत ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या राजन घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून ससनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवोसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सुमये वरवीं ताची उदेशी सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणान सरपोदवेदार बापा सरबंधनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून दरच्या आज्ञा मौना दवरू ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. जिवितां सबस्काय आमकां दी. सर्गेच्या बागाने आम सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशनात केल्या आमकां तुदार काकुती सरपातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाट. कित्याक तुझी ससनाच्या ससना. धर्मतामुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण पवित्र सभेच्या बावडतेचेर दिश्ट घालय आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजे तर जोड चलयताय ससनाच्या ससनाके. आमेन. सम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुझे सोबे आसो. माया मग सोन एक वर्स गुरुज जावन एकामेका शांती दिया. संसाराचे पाप काढले
देवाची शेळी संसाराची पाप काढता ती या शेळीची जेवणाक आपले लभलेली आम्ही सुभागी पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा आमचे उपकारे म्हूण तुझे ते दाखोव आमची दानां आमी तुका भेटयली आनी ती संस्कारून तुझ्या पुताच्या कुडे रक्ताच्या जेवणान तुवें आमकां दोशी केली. ह्या आत्मीक पोशणाचे घटयेन आनी संतोष भरीत काळजान अधिक व्हडे भक्तेन तुजी सेवा करूं आनी दिसान दीस चड तुजो मोग भोगूंक आमकां पवोस जावं म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमच्या मोगाळ बापान आपले क्लसपुताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपली भुरगीं केली. आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोषान भरो. आमेन. जेजून जोडिल्ले सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान आमार जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळो. आमेन. पवर्त वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्थानांत तुमी पुनर्जिवंत जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सर्गार ससे सुखाक तुमी पावो. आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो
आणि पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देव आणि सदांच तुमचे सभे आसो. वचून यात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे दया करून बसात. मोगाळ भाव भयणीनो, वर्त्या संभ्रमाचो संतोषाचो दीस सिस्टर अश्मित्या सिल्विया पिंटोनो गेल्या त्या 21 तारखेर आपल्यो शाश्वत आंगवण्यो करून आयच्या दिसा आमच्या सांगता हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक, देवाक अर्गां दिवंक आनी देवाचो आदार मागूंक ती कारण करता जाल्या ह्या संदर्भी ह्या मिसाक आजार जाल्ल्या तुमचो सर्वांचो हांव आभार मानता. प्रत्येक रितीन हे मिसाचें बलिदान भेटयलेले याजक मनादी बाप लिओ लोबो हांगासर 7 वर्सां याजक जावन तांणी निस्वार्थी सेवा दिल्ली आसा. सिस्टर अश्मिता हिच्या कुटुंबाक ते लक्षणान वळखतात. सिस्टर अश्मिता अनिशा आनी अश्विन तांकां ते लक्षणान वळखतात आनी आयच्या दिसा ते हांगासर येवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवन शिश्टरी पासत देवा लागीं विनंती केल्या, देवाक अर्गां दिलां. ह्या संदर्भी बाप लिओक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच हांगासर नवो याजक जाल्ले परस वळद मेळिल्ले मनादी बाप अविल सांत मायोर आयच्या दिसा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देवाचे उतार वाचून देवाच्या उतराचो नियाळ तांणी आमकां अपुर्बायेन करून दिला. बाप अविल तुमचोय हांव आभार मानता. तशेंच हांगासर आयिल्ले सर याजक मनादी बाप पिटर आरान्ना, मनादी बाप दीपक डेसा, मनादी बाप लिओ लोबो, मनादी बाप ऑल्विन बेथराम फादर्स, मनादी बाप जीसन, मनादी बाप ऑस्टीन आनी आमच्या इस्कॉलाचो मुखेल मेस्त्री मनादी बाप नवीन प्रकाश पिंटो हांचो सर्व याजकांचो उपकार बावडता आसतना आल्तार भुरग्यांचो गायन मंडळीचो तशेंच हांगासर आजार आशिल्ल्या सर्व धार्मीक सिस्टरांचो ब्रदर्सांचो हांव उपकार बावडतां. निमाणें गीत जाता आसतना हांगासर याजक सिस्टरी सांगता आनी तिच्या कुटुंबा सांगता ते सेवेक लावतले. ताचे उपरांत हांगासर आशिल्ल्या सर्व सिस्टरांनी ते सेवेक येवचें. ताचे उपरांत कुटुंबाच्यांनी येवचें. मीस जाल्ल्यानच सर्वांनी सकयल हॉलाक वचें. थंयसर तणपिवाण तयार दवरलां जावंक पुरो तुमी स्विकार करचें आनी ताचे उपरांत सिस्टरीक उल्हासाच्या मोटव्या खाऱ्याक रावून तिका बरें मागचें. उबी रावया, निमाणें गीत आमी गावया.
that leads to life. One redemption, one confession. I believe in the name of Jesus.